पंजाब सिंध गुजरात मराठा द्राविड उत्कल वंगा विंध्य हिमाचल यमुना गंगा उच्चल जलधि तरंगा तव शुभ नामे जागे तव शुभ आशीष मागे गाये तव जय गाथा जन गण मंगलदायक जय हे भारत भाग्य विधाता जय हे जय हे जय हे जय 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 हे. फुडले सुवातेर हांव मागता श्री महेश कांदोळकर या फेलिसिटेशन कमिटीचे अध्यक्ष की तांणी आयच्या कार्यावळीचे मुखेल सोयऱ्यांक आयची उत्सव मुर्ती हेर मानेस्त आनी हांगा जमिल्ल्या सगळ्यांक येवकार दिवचो. Good evening to all, distinguished guests, chess lovers, and ladies and gentlemen. It is my immense pleasure to welcome you all for today's felicitation ceremony of I am Miss Bhakti Kulkarni, a proud moment for us. I extend my warm welcome to our very young, dynamic, Honorable Chief Minister of Goa, Dr. Pramod Ji Sawant, a great leader and an ardent supporter of chess of game, as our chief guest for the today's ceremony, have supported and encouraged sports in the state of Goa to all extent possible. Welcome, sir. I also take this opportunity to welcome Honorable Sports Minister Shri Goemkarponn ji, have always been a step ahead for the development of sports in the state of Goa. A sportsman himself who has represented Kabaddi at university level. Welcome, sir. I also welcome Honorable Director for Sports, Shri Ajay Gowde, a great sport enthusiast, a person who believes to work in time. He is doing a commendable job as a director. Welcome, sir. Yes, I welcome the star of the ceremony, Miss Bhakti Kulkarni. She has won us our first bronze for India. Congratulations, Bhakti. Welcome. She has brought laurels for our state as well as our country. I welcome my friend on the dais, Shri Naneshwar Naik, Chairman Ad hoc Committee for Goa, and Ashish Keni, my fellow colleague, convener for this felicitation ceremony. I welcome our media friends, Bhakti's friends, and chess supporters. Thank you. Thank you, sir. It gives immense pleasure to share that Shri Mahesh Kandolkar's contribution in the field of chess, couple of felicitation program, including Felicitation of Goa's first international master then, and now a grandmaster Anurag Mahamil, has been notable. So moving on next, may I request the committee members to kindly present a bouquet to the guest of today's function as a token of love, appreciation and respect for their valuable time. May I request Sri Dattaram Pinge to kindly present a bouquet to the chief guest of today's function, Honorable Chief Minister, Dr. Shri Pramod Sawant. Thank you, sir. I request Sri Arvind Mahamal to kindly present a bouquet to our Honorable Minister for Sports, Shri Govind Gowde. I request Sri Atish Angle to present the flowers to Directorate of Sports and Youth Affairs, Sri Ajay Gowde.
I request Sri Sachin Arolkar to kindly present a bouquet to our awardee, Ms. Bhakti Kulkarni. Gurur Brahma, Gurur Vishnu, Gurur Devo Maheshwara. Gurur Sakshat Parabrahma, Tasmai Shri Gurave Namaha. Bhakti's coach and her guide in true sense requires appreciation for giving us this champion. I request Prakash Sawan to kindly hand over the bouquet to our Dronacharya awardee Raghunanth Gokhale sir. Thank you, sir. Bhakti Kulkarni is rather a well-known name in the field of chess, also at international level. This young chess champion and the highest title holder of Women Grandmaster has many achievements and awards to her credit. Winner of first historic gold medal for India in first FIDE Online Chess Olympiad held in August 2020, Kumari Bhakti Kulkarni doesn't really need an introduction. But as I carry the program further, may I request Sri Ashish Keni, convener of Felicitation Committee, to kindly introduce and address the gathering about our champions' achievements. Honorable Chief Minister of Goa, Dr. Pramod Sawantji, Bab Govind Gowde, Honorable Minister for Sports, Art and Culture, Bab Ajay Gowde, Director, DSYA, Bhakti Kulkarni, Mahesh Bab, Naneshwar Bab, and all the chess players, parents and colleagues. There is a lot to portray, but due to time constraint, I will give a short brief on Bhakti Kulkarni, International Women Grandmaster and International Master. This inspiring girl from Salsette has risen to be one of the foremost sports person of Goa in this century till date. No other girl has shown such consistent performance in any sport of Goa. She has risen from being a brand ambassador of Goa to truly being a brand ambassador of India, and surely she must be one of the most recognized Goan faces in the Indian chess scenario, if not the world. And therein lies a story of a dedicated player, the story of hard work, the story of ups and downs, the story of sacrifice by her parents, supported by the association, federation, of course her sponsors, till recently Goemkarponn Limited, the government of Goa, and of course her coach Raghunanth Gokhale and many other of her mentors. Her rise was surprising to many, coming from supportive parents, but who could not possibly provide the high coaching fees, the traveling, the entry fees required for high-level chess. Chess is a very highly competitive sport and requires talent, hard work, support from parents, and a financial partner to conquer the highest levels. The cost of traveling deters many a player to play at the top level. How did Bhakti do it? As president of Goa Chess Association for 10 years during Bhakti's initial years, we have seen her parents sacrifice. Probably none of us, including her, imagined her playing for Goa at that time. But we all had a vision of chess in Goa flourishing at the highest level, and we all had dreams for Bhakti. Over the last 20-25 years, chess has undertaken a radical change from books to high-speed computers. But for Bhakti, it was fortunate that the Goa Chess Association was rejuvenated somewhere in 1998, and chess activities started happening regularly again. Tournaments were conducted at many places, and Bhakti started playing regularly. Sangli also conducted month-long tournaments. All India Chess Federation was the first federation to conduct all age group tournaments, and Bhakti started appearing at the national scene and being noticed. Bhakti immediately grasped the study of chess using computer analysis and made the most out of it. Her first major title was the Asian Under-14 Girl Championship at Iran, where she annexed the gold in 2006. Again in 2010, in the Asian Under-18, she was the winner in China.
In 2012, she won the Commonwealth Junior title. Over these years, she managed to win most of the Goa state championships in age group category. She won the open category of the men's, that is the men's category of Goa state, which is a very strong tournament, 3 times in a row. She received the coveted title of Women Grandmaster from FIDE in 2012 and the International Master Open title from FIDE in 2019 by accomplishing the rating and norm requirements. Over the board, she is known as a smiling assassin, as she manages to play opponents out of the game without showing any nerves and smiling all the time. She became the National Junior Girl Champion in 2007 at the age of 16 years, and she repeated it in 2009. Winning the Indian National Juniors itself is no mean achievement. Winning it twice shows the consistency of the player. Further, she became the National Premier Runner-up in 2012 and 2017 and champion in 2018 and 2019. The National Premier is the topmost women tournament in India and is a very strong tournament. She qualified for the Women's World Cup in 2018 and 2021 in Russia. She was selected to represent India A team a number of times. In the Online Nations Club 2020, her team won the gold. In 2021, they won the Online Olympic bronze. And again previously in 2020, they won the Online Olympic bronze. She won the silver medal for Team India in the Women World Team Championship in Spain 2021. This year in the Chennai Olympiad, Bhakti was part of the top Indian team, though India fielded 3 teams in the women's section. At the end of the penultimate round, India were in the lead and strong contenders for the gold. Maybe host nerves and other factors resulted in an unfortunate loss, still winning the bronze and Best Joint Team Award for India. As a choice official, I have had the privilege of observing many Indian players. But a player of Bhakti's consistency appears only once in a while on the horizon. She has achieved a lot, but our expectations are always there. I pray that she continues to play at the top level for many more years, achieving her dreams and inspiring many players the world over to even better results. Dev bare karu. देव बरें करूं सर. स्वताच्या कष्टाचे, आवय बापायच्या स्वप्नांचे आणि कष्टाचे, ताच्या गुरूच्या कष्टाचे एक सुंदर उदाहरण आमच्या मुखार आसा बाय भक्ती कुलकर्णी. तर खेळामाळ हे फक्त एक बरे खेळगडी घडयतात अशें न्ही. चड बरे घडयतात तें एक व्यक्तित्व. आणि ह्या दृश्टीन श्री अजय गावडे, डायरेक्टरेट ऑफ स्पोर्ट्स अँड यूथ अफेर्स हांणी गोंय सरकाराच्या सांगातान खेळामळार खुबशी उदरगतीची पावलां घेतिल्लीं आसा. त्याच बरोबर खुबशे स्पोर्ट्स इनिशिएटीव तांच्या नेतृत्वा खाला गोंयकारांक तरणाट्यांक लाभिल्ले आसा. हांव तांचे लागीं मागता की तांणी ह्या सुवातेर 2 उतरां सांगची. गोवा चेस असोसिएशन एडॉक कमिटी आणि स्पोर्ट्स डिपार्टमेंट गव्हर्मेंट ऑफ गोवा हांच्यांनी आयोजीत केल्लो हो आजचो फेलिसिटेशन प्रोग्राम. माचेर हाजीर आसात गोंय राज्याचे मुखेलमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत सर, तशेंच गोंय राज्याचे स्पोर्ट्स मिनिस्टर गोविंद गावडे सर आनी हेर मानेस्त. आनी स्पेशली आज जांचो आज सत्कार जावपाचो आसा जे आय भक्ती कुलकर्णी. चड कांय उलयनासतना इतलें सांगन दिसता की स्पोर्ट्स डिपार्टमेंट अंडर दी एबल लिडरशीप ऑफ Honorable Chief Minister of Goa, Pramod Sawant sir, he has approved lot of projects, lot of such initiatives without which I think today you see lot of things which are happening around state of Goa. And under the able guidance of Honorable Minister of Sports, Govind Gaudi sir, we are looking for better infrastructure and such outcomes should be coming out of that. Not taking much time, when Bhakti was in Delhi for torch relay, we met her. We saw that positive approach in her, on her face, on her that we were sure that she will win the medal, and she has done that. So on behalf of Director of Sports, Government of Goa and entire team, we wish her in coming days we expect more she would do. Thank you so much. God bless you. Thank you. देव बरें करूं सर.
फुडल्या सुवातेर हांव मागतां आयच्या कार्यावळीचे मुखेल सोयरे गोंयचे मुखेल मंत्री भौमानेस्त डॉक्टर श्री प्रमोद सावंत हांचे लागीं की तांणी आयच्या सुवाळ्याच्या उत्सव मुर्तीक बाय भक्ती कुलकर्णीक सन्मानीत करचें. गोंय सरकारा कडल्यान भक्तीक भेटयला 10 लाख मोलाचें बक्षीस आनी सर्टिफिकेट. आणि आयच्या कार्यावळीच्या आयोजका कडल्यान फावो जाल्या एक सिल्वर प्लेट. I thank all the dignitaries on the dais. Well, it is said that choose your move carefully in chess as in life. But what about chess? Our champion Bhakti will be able to guide us better. And there goes a saying, every chess master was once a beginner. So on the next move, may I request Ms. Bhakti Kulkarni to enlighten our chess lovers, chess enthusiasts here about her journey from beginner to master. Honorable Chief Minister of Goa, Dr. Sawant, Sports Minister of Goa, Mr. Goemkarponn, SAG Director, Mr. Ajay Gowde, my mentor, Dronacharya Gokhale sir, Mr. Ashish Keni, the convener of the function, who has encouraged me from my childhood, Mr. Mahesh Kandolkarji, President of this function, and all Goan sports lovers. Today I am very much overwhelmed by this reception. Thank you so much. I was always supported by the sports lovers of Goa, and this affection has transparent in my success. I have won many nationals for Goa and international tournaments for our country. Our state has honored me with the highest sports award, late Dilip Sardesai Award. When I was around 14 years, I was the youngest awardee at that time. I was just an upcoming talented player, and Mr. Srinivas Dempo offered me the sponsorship in 2008. I think because of that, whatever I have achieved, I could reach this stage. I won 2 gold medals, 1 silver and 2 bronze in the last 2 years. In the online Olympiad, on the board Olympiads, World Rapid and Asians. I would like to mention 2 small incidences which indicate how our state has cared for sports persons. Last year, Chief Minister Mr. Sawant invited me to tie Rakhi on Raksha Bandhan. This affection was really overwhelming. Thank you, sir.
Then I was pleasantly surprised to see both the sports minister and director of SAG attending the torch ceremony, which was held in New Delhi in the month of June for the Olympiads. And no other sports persons, sports ministers and officials attended this function. And they made sure whatever arrangements they had seen in Delhi, they could have the same one in Goa, where we had the torch ceremony in Goa. So really thanks. It was a grand function. Thank you. I think these two incidences helped me with the best performance in the Indian team. I really feel you need encouragement from of course, from your family, and I'm very much glad, very much fortunate to have such supportive parents, mom and dad. My dad taught me chess when I was around 2.5. He was very passionate about chess. He made sure I get all the support from family. My mom, she doesn't know chess, but still she supports me even now. Whenever possible, she used to come with me when I was young for the tournaments, for coaching, whatever it was. And I'm very fortunate, very lucky to have a friend like Shreyas, and I'm very happy that she is present here. Thank you. She's my schoolmate. She made sure whatever I had missed in my school days, whatever portion was there, she used to help me. Her family, my Desai uncle, Mingani uncle, everybody. Like, everyone is here today. I'm so happy. Thank you so much. I thank Chief Minister for making time out of his busy schedule. I'm really honored today. Thank you, Govind sir, for such wonderful support. I must not forget Mr. Ajay sir and entire SAC team for encouraging me. They made sure when I landed in Goa after Olympiad, they made sure they would give me a grand reception at the airport. Thank you so much. It was my dream, my parents' dream, to play, first of all, to play in the Olympiads and to win a medal. So I'm really happy. By God's grace, I was able to, like my team was able to win bronze in the Olympiads. I really want to thank my coach, Gokhale sir, for always being there for me, for coaching me, training me whenever I did not have sponsorship. He did not even charge a single penny. I've been working under him for the last, I guess, 20 years. I really want to thank each and everyone, all the members from Goa Chess Association Ad Hoc Committee, everybody for making this function such a memorable function. Thanks to Kenny uncle for this PowerPoint. It was very nice. Thank you so much. And thanks to everyone for coming here, gracing the occasion. It's really memorable. Thank you, and I'll definitely work harder for my upcoming tournaments. And I'll give my best. Thank you so much. That was indeed enlightening. Thank you, Bhakti, and we wish you all the best for your bright future. Alone, we can do so little. Together, we can do so much. And when you have the young, efficient ministers leading the effective government in Goa, we see a bright future in every field, including sports. May I now request Honorable Minister for Sports, Shri Govind Gowde sir, to kindly address the gathering. सगळ्यांक बरी सांज आवडेता. आज भक्ती कुलकर्णीच्या ह्या फेलिसिटेशनच्या सोहळ्याक म्हजे बरोबर उपस्थित आसात आमच्या गोंय राज्याचे युवा दमाचे नेतृत्व करणारे मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोदजी सावंत, आमचे एसएजीचे डायरेक्टर श्री अजय गावडे, आजच्या कार्यक्रमाचो भार ज्यांनी आपल्या खांद्याचेर घेतलो ते आजच्या कार्यक्रमाचे कार्याध्यक्ष श्री महेश खांडोळकर, एडॉक कमिटीचे चेअरमॅन श्री
नाईक आणि ज्यानीन भक्तीविषयी तेजो एकंदरीत प्रवास जो आसा तो तुमच्या मुखार मांडिल्ले सालसेटचे केळी, ह्या एडॉक कमिटीचे सगळे बाकीचे मेंबर्स, पत्रकार मित्र, इलेक्ट्रॉनिक मीडिया, भक्तीची फॅमिली, भक्तीस मेंटर श्रीमान गोखलेजी सर आणि बाकीचे सगळे ह्या सभागृहात उपस्थित आशिल्ले म्हजे एसएजीचे आणि DSYचे स्टाफ, भक्तीचे कलिग्स, फॅमिली मेंबर्स, तुमकां सगळ्यांक म्हजो मामागोचो नमस्कार. 44th फिडे चॅस ऑलिंपिका संदर्भान हांवें चॅस स्पोर्ट्साचेर हांव उलयलेलो आशिल्लो, हांव परत तातूंत वचना. आज खूब गोंया खातीर उमेदीचो खीण जावन आसा आणि एक वास्तविकता आमच्या एक सिस्टम आसता ज्या वेळाचेर एक खंयचो स्पोर्ट्स पर्सनॅलिटीज म्हणू नाकात किंवा खंयच्याय फिल्डाचेर खंयच्याय मळाचेर ताणें नामना जर जोडली जाल्यार तेजो खूब उदो जाताच जाता आणि बरेचशे जाण क्रेडीट घेवपाक सुद्दां बरेचशे जाण मुखार येता. पूण ज्या वेळाचेर संकट आसता आनी ज्या वेळाचेर कोणाचो आधार जाय पडटा मुखार वचपा खातीर, तो खरो त्या खेळगडो किंवा त्या सिच्युएशन हँडल करणारो तेजो मेंटर जावन आसता. आनी म्हणूनच भक्तीबाईन आपल्या संभाशणा भितर सांगिल्ले आसात बरेचशे जाणांचो आमकां आधार मेळ्ळो आणि असोच आधार जर आमी मुखार जर केले जाल्यार म्हाका दिसता बरेचशे खेळगडे निर्माण जावपाक शकता. घडये आजचो हो कार्यक्रम बरेचशा लोकांच्या मना भितर एक क्वेश्चन मार्क आसतलो की सरकारान म्हाका दिसता पयलेच पावट इदी मोठी रक्कम कॅश अवॉर्डान खंयच्या तरी एका खेळगड्याक दिल्ली आसात, जाल्यार हो कार्यक्रम चॅस ऑलिंपिकाच्या एडॉक कमिटीच्या बॅनरा सकयल कित्याक? कारण आमी अशें मानतात, म्हजें सरकार अशें मानता, डॉक्टर प्रमोदजी सावंत मुख्यमंत्री अशें मानता की हें सरकार जें आसा तें लोकांचें सरकार जावन आसा. जो पर्यंत प्रत्येक लोकांचो सहकार्य ना, सहभाग ना, कारण लोक म्हणल्यारूच बाकी सगळे एसोसिएशन्स आणि आमचे एसएजी ही दोन चाकां जावन आसात. जी चाकां जर पॅरलली जर गेले जाल्यारूच रथ जो आसा, विजयाचो जो रथ जो आसा तो व्यवस्थित वेळाचेर आणि त्या टायमा भितर आमी पावपाक शकता. सरकार खंयच्याच गोष्टी खातीर क्रेडीट घेवपा खातीर ना, पूण सरकार एक्चुअली ऑन ग्राउंड फिल्डाचेर काम करता. लोकांची पल्स कितें आसा, ताची नर्व्स कितें आसा हाची परिपूर्ण सगळ्याक जाण आसा. आणि म्हणूनच आजचो हो कार्यक्रम ह्या जोड पालवान आमी घडोवन घेतिल्लो आसा. आमचे आदरणीय गोंयच्या मुख्यमंत्र्या कडेन जेन्ना वेळार ही बातमी सांगली की भारता खातीर ब्रोंज आणि तातूंत भितर आमचे गोंयचे भक्ती कुलकर्णीक आज ब्रोंज मेडल मेळिल्लें आसा, आमी कितें करुया ते सरान एक सांगलें, तुजे मनान दिसता तें तुवें करचें आनी जितलें ताका दिवपाक मेळटा तितलें आमचे पर्यंत आमी आउट ऑफ वे आमच्या स्किमान बसनासतना आज आमी भक्तीक आधार करपाचो प्रयत्न केल्लो आसा. इट इज नॉट अ हेल्प. आय एम स्ट्रेट अवे टेलिंग दॅट इट इज नॉट अ हेल्प, इट इज अ रिवॉर्ड. जितलें आमी जातलें तितलें आमी दितलें आसा. आनी म्हणूनच नवे खेळगडे आमी ऑलरेडी म्हणिल्ले आसात. असेंब्ली फ्लोराचेर आमी खुबश्यो बऱ्योचश्यो काही गोश्टी खेळामेळाचेर आमी ऐलान केल्ले आसात. आनी हांवें सांगिल्लें आशिल्लें की म्हाका दिसता येता त्या 29 तारखेक सुद्दां जे स्पोर्ट्स मळाचेर ज्यांनी आपले नामना मेळयलेले आसात, ज्यांचे बरोचसो ड्यूज काही गोष्टी कारणा खातीर बाकी आशिल्लो, आनी हांवें सांगिल्लें आशिल्लें की चतुर्थी पयलू ह्या सगळ्यांचो ड्यूज आमी पेड करतले. आनी म्हाका दिसता येता त्या 29 तारखेक ऑल 277 जे स्पोर्ट्स पर्सनॅलिटी जे आसात त्यांचे सगळे काही गोष्टी आमी क्लियर करतले. दीस इज द इन्स्ट्रक्शन फ्रॉम माय ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर. स्पोर्ट्स आमी गांभीर्यान घेतिल्लो आसा, स्पोर्ट्स आमी गांभीर्यान घेतिल्लो आसा, सिरियसनेसान घेतिल्लो आसा. हांव खूब कौतुक करता आमच्या भक्तीबाई कुलकर्णीच्या पेरंट्साचे
की घडये एखाद्या वेळ 3 वयाच्या वर्षाच्या असताना भक्तीक जर त्यांच्यान जर आधार जर दिलो नसताना त्यांच्या मनात जर अशी भावना आशिल्ली, भावना कितें म्हणून की भक्तीबाई तू ही शाळा सोडून तू बंक करून तू मुखार कितें करतलें, तुका प्रॉस्पेक्ट्स आसतलो का कितें खेळा मळाचेर, वॉट इज युअर फेट इन द एम्प्लॉयमेंट क्रिएशना खातीर किंवा एम्प्लॉयमेंट मेळोवपा खातीर कितें आसतलें, असो जर विचार त्या वेळाचेर जर आशिल्लो जाल्यार आज हो दीस आमकां पळोवपाक मेळचो नाशिल्लो. आणि म्हणूनच भक्तीबाई कुलकर्णीच्या पॅरंट्साचें खूब मनापासून अभिनंदन करता, कारण यू आर ऑल्सो द पॅरंट्स. आज बाकीच्या पॅरंट्सां मुखार एक आदर्श दवरून तुमी आज काम केल्लें आसा. बरेचशे पॅरंट्सां भितर आज नेगेटिव्ह थॉट्स आसात. भुरगो 35 वर्ष जालो नंतर 40 वर्ष जालो नंतर कितें करतलो जाल्यार खंय तरी तूं शिकपाक वच. पूण ताणीन तशें चिंतलें ना, कारण आज आदरणीय आमच्या देशाचे पंतप्रधान नरेंद्रजी मोदी हाणीन स्पोर्ट्सा खातीर खूपच महत्व दिल्लें आसा. आणि म्हणूनच संबंद देशाच्या विंगड वाठारांनी आज खेलो इंडिया सारकली सेंटर उबे करपाचे पूर्णपणे पाठिंबो आणि आधार दिल्लो आसात. आणि गोंयच्या मुख्यमंत्र्याच्या सांगातान आज आमी पणजेच्या त्या कांपालाचेर मनोहरबाई पर्रीकर स्पोर्ट्स अकादमी भितर खेलो इंडिया सेंटर सुद्दां आज उगडलेलें आसा. आणि बरे भशेन आज भुरगे तितून पार्टिसिपेट जाल्ले आसात. फाटल्यान हांवें सदांच म्हणटालो, इन्स्टेड ऑफ गोईंग इन टू द हिस्ट्री लेट अस क्रिएट अ हिस्ट्री इन द स्पोर्ट्स. आणि म्हणूनच कोणाची उणी न गाता आमी मुखार आमचो हो खेळ किंवा एकंदरीत गोंयचें नांव आमी कशें व्हड करतले त्या संदर्भात आज प्रत्येकान विचार करप हें तितलेंच महत्वाचें आसा. आणि त्या दृश्टिकोनांतल्यान आज आमी पावलां मारिल्लीं आसात. पूण जाय तुमचो सगळ्यांचो सांगात, जाय सगळ्यांचे सरकाराचेर एक विश्वास. आणि तो विश्वास जर आज तुम्ही जर दवरलो दाखयलो जाल्यार म्हाका दिसता बऱ्योचश्यो काही गोष्टी पॉझिटिव्हली आमी मुखार व्हरपाक शकता. नॉट ओन्ली इन द चेस बट इन द डिफरंट स्पोर्ट्स सुद्दां तितलोच इक्वल आमी इम्पॉर्टन्स दितले. आमचो गोंयच्या मातयेंतलो एक खेळगड्याचेर अन्याय जावपा ना हेची जबाबदारी आमचें सरकार घेतलें. आणि त्या दृष्टिकोनांतल्यान जो रोड मॅप जो आसा, तो विजन जे आसा, ते मिशन आमकां तें अचीव करपाक जाय, त्या दृष्टिकोनांतल्यान आमी सर्वोत्तपरी आमचो प्रयत्न जावन आसा. आणि म्हणूनच हांव अपील करता, हांव आव्हान करता आमच्या सगळ्या युवा दमाचे तरणाटे जे आसात. एकूच गोष्ट जाता की एक वेळ खेळ असो आशिल्लो, प्रत्येक जो घरांतलो एक सदस्य जो आसा तो ग्राउंडाचेर आसतलो किंवा वेगळ्या वेगळ्या फिल्डान आसतालो. जिवन बॉडी जी एक्सरसाइज ताका मेळटलो अशे तरेचे खेळान आशिल्लो किंवा कामान आशिल्लो. पूण आज ती स्थिती ना, आज ती परिस्थिती ना. आज बरोचसो हेजे रिवर्स जाल्ले आसात. बरोचसो जो आज युवा दमाचो तरणाटो जो आसा तो खंय तरी एका मोबायलाचेर आराम आपलो करीत आसात. हांव सदांच सांगपाक सोदतां की आराम हो हराम आसा. घडये जेदे वेळाचेर आमी मोठे जातले, व्हड जातले आणि आमचेर जर खंयचें जर संकट जर येतलें जाल्यार तें आमी पेलपाक शकना. कारण आमी जेदे वेळाचेर आमचें बालपण जेदे वेळाचेर आमी 2 स्कुलांतल्यान येताले, बुकां थंय आपटून पयलो आमी मैदानाचेर आसताले, आज परत तें सुरू जावपाचें आज गरज आसा. जेणे करून आमकां चड आतांच हांव 18th पुलीस फुटबॉल क्लबाचें उद्घाटन करून आयिल्लो आसात. प्रभाकर सिनारी आमचे आदले पुलीस ऑफिशियल्स आणि एक 76 इयर्साचो एक PSI रिटायर्ड जालो, तेजें फेलिसिटेशन करून आयिल्लो आसा. उद्देश कितें आशिल्लो ह्या पुलीस कपाचें की गोंयान भितर पुलिशेन भरती जावपा खातीर बरेचशे गोंयकार मुखार येनाशिल्लो. आणि तें मोटिवेशन, ते कॉन्सेप्ट, तो आयडिया घेवन हे पुलीस कप त्या वेळाचेर ऑफिशियल जे आशिल्ले पुलीस अधिकारी ते सिनारी बाब ताणीन हो एक संकल्प हाडलो. म्हणजे कितें विचार आशिल्ले, कितें तरी मोटिवेट करून आमकां कितें तरी मेळपाक शकतात काय कितें असो तरेचो एक विशय आशिल्लो. आणि ह्याच जोडीक लागून, त्या शब्दाक जोडीक लागून एक गोष्ट हांव सांगपाक सोदतां की तुमकां सगळ्यांक खबर आसा हांव छत्रपती शिवाजी महाराजाचो खूब एक सेवक जावन आसा, एक मावळो जावन आसा. आणि ज्या जिजाऊन एक दवंडी पेटयली गांवांन भितर, कितें म्हणून की जो शेताचें रक्षण करपा खातीर जी गवे रडे येतात किंवा वेगळी वेगळी जनावरां घेवन त्या पिकाची नासधूस करतात, तेका खातीर
ते सांबाळपा खातीर जो कोण ही जनावरांक प्रोटेक्ट करपा खातीर तांकां मारतलो किंवा पिकाची संरक्षण करतलो ताका एक रिवॉर्ड दितलो अशे तरेचो एक दवंडी जिजाऊ मासाईन दिली. ताजे भितर एक 2 विशय आशिल्ले. एक तर पिकाचे संरक्षण आणि दुसरे म्हणल्यारूच त्या स्वराज्याक लागणारे मावळ्यांची निर्मिती करप, मावळे तयार करप. आणि असोच त्या भितर एक आशिल्लो तानाजी मालुसरा. तो सकाळचे बरोबर 3 वरांचेर एक जनावरांचे मारिल्ले जनावरांक एक खानार घेवन आयलो आणि आपल्याक मा साहेबाक मेळपाक जाय अशें म्हणून तांणी सांगलें. तर ताका पहारेकरी जे आशिल्ले ते जिजाऊक मेळपाक दिन जाले. अरे सकाळी मेळुया, आतांच कित्याक मेळपाक जाय. बरोचसो बोवाळ भायर जालो आणि जिजाऊ मा साहेबान तें आयकलें आनी ती सहज भायर आयली. तिणें विचारलें कितें जालें ते सकाळ फुडें येवपा खातीर. मा साहेब म्हणपाक लागलो, तुवें गांवांत दवंडी पेटयल्ली, जो कोण जनावरांक मारून आपल्या मुखार हाडटा ताका आपूण सोन्याची कडे दितले म्हणून. हय, पूण ताका इतलेच रातचे येवपाची गरज आसा काय ना. तिणें म्हणलें, मा साहेब हांव त्या सोन्याच्या कडे खातीर हांव आयलें ना. तुजी एक शाब्बासकेची थाप म्हज्या फाटीचेर पडची म्हणून त्याच आनंदान आणि त्याच उमेदीन हांव आयिल्लो आसा. आणि म्हणूनच मा साहेबाचे जे विचार जे आशिल्ले म्हणल्यारूच एक पिकांचे संरक्षण आणि दुसरे म्हणल्यारूच आपल्या मावळे तयार करपाचें कारण आशिल्लें, तशेंच तरेचे कॉन्सेप्ट सुद्दां आमचे आज गोंयच्या फुडाऱ्यांनी आज केल्ले आसात. आणि म्हणूनच खेळा मळ्यांतल्यान सुद्दां नोकर भरती कशी जावप, तातूंत पार्टिसिपेशन कशें जावप, हेवूय आज आमच्याच अधिकाऱ्यांनी आज ती स्वप्न पळयलेलीं आसात. आज आमकांय दिसता की ह्या खेळमळाचेर जो नामना कमयतलो, आमच्या गोंया खातीर नेम आनी फेम दितलो, ताजे खातीर आमी ऑलरेडी असेंब्ली फ्लोराचेर सांगिल्ले आसात. गोंयचे आदरणीय मुख्यमंत्री आज लोकां खातीर काम करतात आणि हेच लोकां पॅरंट्सां भितर आशिल्लो जी मरगळ जी आसा किंवा तो नेगेटीव थॉट जो आसा, आपले भुरगे खेळ करून कितें करतले ताका उत्तर जर दिवपाक जर आसा, आमी जितले पर्यंत दिवपाचें आसा ते दितले. आणि आमचे सरकारी जे कर्मचारी, सरकारी जी दप्तरां जी आसात, पुलीस डिपार्टमेंटाक ऑलरेडी आमी नोकऱ्यांचे जाहीर केल्ले आसात, गव्हर्मेंट रिजर्वेशन स्पोर्ट्स पर्सनॅलिटी खातीर. पण बाकीच्या डिपार्टमेंटाक सुद्दां आमचो गोंयचो मुख्यमंत्री ह्योय काही गोश्टी करतलो अशें तुमकां सगळ्यांक हांव आश्वस्त दिवपाक सोदतां. आणि तुमी सगळे हे प्रमोट करतले आणि आमचे खेळाबळावयले भुरगे जे आसात तांकां मुखार हाडटले अशी अपेक्षा बाळगितां. भक्तीबाई कुलकर्णीचे परत एकदा अभिनंदन करून ताका मुखावयल्या वेगळे वेगळे जे टुर्नामेंट जातले तातूंत भितर हांव ताका शुभेच्छा व्यक्त करतां. आणि एक दीस मुखावयले वर्ल्ड चॅम्पियन जे जातले तातूंत भितर तूं गोल्ड हाडटले आणि गोंयचें नांव वयर काडटले असो आशिर्वाद आणि तुजे कडल्यान आमकां अपेक्षा आसा. तुमकां सगळ्यांक देव बरें करूं. देव बरें करूं सर. तुमचो असोच आधार आमकां लाभतलो अशी हांव आशा बाळगितां. फुडल्या सुवातेर हांव मागतां आजच्या कार्यावळीचे मुखेल सोयरे गोंयचे मुखेलमंत्री डॉक्टर श्री प्रमोद सावंत हांच्या लागीं की तांणी ह्या सुवातेर मार्गदर्शनात्पर 2 उतरां सांगची. बाय भक्ती कुलकर्णी हाचो सत्कार सुवाळ्याक चेस असोसिएशन ऑफ गोवा आणि डायरेक्टर ऑफ स्पोर्ट्स हांच्या वतीन आयोजीत केल्ल्या ह्या सुवाळ्याक आतांच ज्यांचे भाशण तुम्ही ऐकले ते म्हजे मित्र स्पोर्ट्स मिनिस्टर बाब गोविंद गावडे, ज्यांचे फेलिसिटेशन आमी आतांच केले बाय भक्ती कुलकर्णी, व्यासपीठाचेर आशिल्ले बाकी ह्या सत्कार समितीचे चेअरमॅन बाब महेश कांदोळकर, कमिटीचे संयोजक आमचे आशिश केणी आणि डायरेक्टर ऑफ स्पोर्ट्स अजय गावडे, भक्ती कुलकर्णीचे पेरेंट्स, कोच आणि बाकीचे सगळे त्याचे चाहते, मिडिया फ्रेंड्स, म्हणजे मोगाळ भावांनो आणि भयणांनो, खूब खोस भोगता आयच्या सुवाळ्याचेर बाय भक्ती कुलकर्णीचे अभिनंदन करता आसतना खरोखरूच मनाक खूब खोस भोगता. आणि ह्या खासा सुवाळ्याक आमी सगळे जाण हजर आसा. आणि भक्तीन उलयता उलयता आसतना तेजो पुराय म्हणजे 2.5 वर्सां पासून ते आतां पर्यंत तेजो जर्नी कसो आशिल्लो तेणी जर्नी आपलो एक्सप्लेन केलो. आपल्या कशा पद्दतीन सपोर्ट आपल्या पेरंट्साचो मेळ्ळो, आपल्या टिचर्सांचो मेळ्ळो, आपल्या फ्रेंड्साचो मेळ्ळो आणि सगळ्यांचो सपोर्ट कशा पद्दतीन मेळ्ळो हे तेणी इट इज नॉट पॉसिबल, एकट्याक पॉसिबलूच नाशिल्लें. विथ द सपोर्ट ऑफ ऑल ते सक्सेस जावपाक शकले. निश्चित रित्या ताणें वेगवेगळे अवॉर्ड्स मेळयले, वेगवेगळी मॅडल्स मेळयली.
वेगवेगळ्या मळाचेर हांव तितून डिटेलान वचना. म्हणजे बाप्पा आशिश केणी आनी तेणी मेळयल्ल्या वेगवेगळी स्टेट लेवल्स, नॅशनल लेवल्स आनी इंटरनॅशनल लेवल्स वेगवेगळी मॅडल्स तेणी सांगली. शी वील बी द रोल मॉडल फॉर अदर्स इन द स्टेट. आमच्या स्टेटींतल्या बाकी सगळ्या खेळांत खेळपी भुरग्यां खातीर ते रोल मॉडल आसतलें. म्हणजे कशा पद्दतीन डेडिकेशन आसप हें खूब म्हत्वाचें आसा. खूब जाण खेळटा तितक्याच पुरते खेळटा, मागीर सोडून दिता. सातत्य आसप, कंटिन्युटी आसप, म्हणजे न थकता म्हणटा तशें, न झुकता न थकता कंटिन्युअसली एफर्ट्स, आनी ते तेणी केले म्हणून ह्या लेवलाचेर पावले. आजुनूय खूब फुडें पावपा जाय आनी निश्चित रित्या ते फुडें पावपा खातीर ताका पुराय जो सपोर्ट जाय तो सपोर्ट म्हाका दिसता आमी ल्हानशें टोकन, म्हणजे म्हाका मिनिस्टरान फोन केलो, म्हाका म्हणपा लागलो वील डिक्लेअर्ड आनी तूं एनावन्स कर म्हणपा लागलो म्हाका की ताका आमी 10 lakhs रुपीज दिवपाचे. हांवें एनावन्स कर कित्याक म्हटलें, त्याच फंक्शनान 10 lakhs चेक दिवन उडोवया म्हटलें. सो ही टूक द इनिशिएटीव्ह आनी वांगडाच ताच्या डिपार्टमेंटान तेणी सोमतेच म्हणजे वांगडाच 2 दिसाच्या भितर तेणी चेक रेडी करून हाडलो. दॅट इज द इनिशिएटीव्ह अजय आनी ताच्या डिपार्टमेंटान खूब स्पिडिली काम केलें. आनी म्हाका आतांच म्हणजे महेश सांगतालो की फर्स्ट टायम दीस टायप ऑफ इंडिविज्युअल एवॉर्डा खातीर एवढी इतकी रक्कम येदी व्हडली रक्कम दिवप, दीस इज द फर्स्ट टायम इन द हिस्ट्री ऑफ गोवा इन शॉर्ट पिरियड. नो डावट हाज्या फुडें खंयच्याच खेळाडूक म्हणजे वाट पळोवची पडची ना. फाटल्या खरें सांगता हांव, खेळाडूंक वाट पळोवची पडची ना. फाटल्या कोविडा खातीर 2 वर्सां पेंडींग उरिल्ले. आमी लास्ट इयर सगळ्या जाणांक सगळे म्हणजे तेंचे एवॉर्ड्स, रिवॉर्ड्स, तेंचे सगळे जितके सर्टिफिकेट्स आनी तेंचे कॅश प्रायजीस आनी एवॉर्ड्स आमी फाटले फावटी ऑलरेडी म्हणजे 2 वर्साचे वांगडा दिल्ले. ह्याय वर्साचे म्हाका दिसता केन्ना तरी केन्ना फंक्शन दवरला, 29 तारखेक फंक्शन उरलां. ह्या वर्साचे सगळे एवॉर्ड जितके दिवपाच्या विथ कॅश प्रायजीस ही सगळी ह्या 29 तारखेक आमी दितले. दुसरी गजाल त्याने खास करून जी गोविंदान सांगली की रिजर्वेशन इन जॉब्स वेगवेगळ्या कडेन दिवपा जाय. वेगवेगळ्या म्हणजे आतां पर्यंत आमच्या 3 डिपार्टमेंटांनी फक्त रिजर्वेशन्स आसा. आय थिंक इन द पुलीस डिपार्टमेंट, फायर डिपार्टमेंट आनी 1-2 डिपार्टमेंटांनी. बट अदर डिपार्टमेंटांनी रिजर्वेशन्स दिवपाची फायल त्यांनी मूव केल्या. बट इट इज एन आफ्टर ऑल इट इज एन कॉम्पिटिशन्स. बट म्हाका सांगपाक खूब खोस भोगता. हांव आतांच उलयतालो की दीस टायप ऑफ इंटरनॅशनल जांकां देशा खातीर जे प्रायजीस घेतात ताका सरकारान डायरेक्ट नॉमिनेट करपाक जाय. अँड टुडे आय एम डिक्लेरिंग दॅट भक्ती कुलकर्णी वील बी अपॉयंटेड इन अ SAG. तेजो चॉयस पळोवन ताका आमी ज्या फिल्डांत म्हणजे इदर एज अ शी वील बी एक्सपर्ट इन द चॅस. सो डेफिनेटली वी आर इन चॅसानूच ताका इदर द स्टेट कोच म्हणून चॅसाचो आमी ताका अपॉयंट करपाक SAGन सोदता. ताका जाता तितके बेगीन म्हणजे आमकां फक्त कॅबिनेट डिसिजन घेवचें पडटलें. सो ही वील मूव द फायल आनी जाता तितके बेगीन कॅबिनेट डिसिजन जाल्या उपरांत तेजी ऑफर ताका दिली वतली आनी SAGत ताका जॉयन करून घेतलें वयतलें. हाज्याय फुडें इंडिविज्युअली जे इंटरनॅशनल प्रायजीस देशा खातीर जे जे कोण हाडटात इट वील बी द पर्मनंटली हाज्या फुडें देशा खातीर जे मॅडल्स कोण कोण हाडले वतात तांच्या खातीर डेफिनेटली स्टेट वील कन्सिडर दीस टायप ऑफ ऑफर्स इन द गव्हर्मेंट. आनी कॉमन कॅटेगरींतल्यान म्हणजे आमी म्हणटा टीम वर्कांतल्यान जे जे कोण येता दे विल कॉम्पीट थ्रू द स्पोर्ट्स कॅटेगरी. तांच्या खातीर स्पोर्ट्स कॅटेगरी हो कोटा आसतलो. बट इंडिविज्युअल प्रायज अशा पद्दतीन हाडटले ताका डायरेक्टली वी आर देर इज अ प्रोविजन. हांवें आतांच तेजे कडेन उलयतालो. बट हाडले विदीन जाता तितके बेगीन ताजी ऑफर म्हणजे जेणे करून तेणे आतां ब्रांज मेडल हाडला. डेफिनेटली द नेक्स्ट टायम शील ब्रिंग द गोल्ड फॉर द इंडिया. त्या खातीर हांव तेजें खूब खूब अभिनंदन करता. गोंय सरकार पुराय तेज्या बरोबर आसतले, गोंयचे सगळे लोक ताज्या बरोबर आसतले आनी निश्चित रित्या अशा पद्दतीत खेळा मळाचेर फुडें येवपी सगळ्या भुरग्यांक सपोर्ट करपा खातीर आमचो डायनामीक मिनिस्टर ही स्वता खेळटा खेळटा मातसो ताजो पांयांक लागला म्हणून मातसो इंजर्ड आसा.
खूब दीस जाले. बट एनी हांव स्वता ग्रावंडाचेर वचून प्रत्येक भुरग्यांक एनकरेज करपी कला क्षेत्रांत आसत किंवा क्रीडा क्षेत्रांत आसत, गोविंद खूब बरें काम करता. डेफिनेटली सगळ्यांचें मोटिवेशन तो करतलो हांव निश्चितच मागता. आनी अशाच पद्दतीत आमी आमचे नॅशनल गेम्स ह्यो नेक्स्ट इयर गोंयांत जावपाच्यो आसा. ताच्या खातीर इन्फ्रास्ट्रक्चर रेडी आसा आनी ह्या निमित्तांत खुबशे भुरगे ह्याय नॅशनल गेम्सान पार्टिसिपेट जावपा खातीर फुडें येतले. खेलो इंडियाचे सेंटरूय तेणी म्हटलें तें फुडें काडलां आनी ऑनरेबल प्रायम मिनिस्टर्स फीट इंडिया मुवमेंट सुरू करता आसतना तांचो ध्येय आनी उद्देश तितकोच आसा की ह्या देशांतले तरणाटे जर फीट जातले आसत जाल्यार ही हॅड स्टार्टेड, म्हणजे जशी स्कील इंडिया मुवमेंट आसा तशीच फीट इंडिया मुवमेंट ताणें स्टार्ट केल्या. आनी फीट इंडिया मुवमेंट्स भुरगे ग्रावंडाचेर खेळपाक जाय, म्हणजे ते ग्रावंडाचेर खेळपा खातीर सगळ्यांनी भायर सरपाक जाय. पेरंट्सांनी तांकां प्रमोट करपाची गरज आसा. आमकां फक्त म्हणजे ह्याय मळाचेर खूब भुरगे फुडें वचपाक जाय. वेगवेगळ्या हाजेर आमकां मॅडल्स ही नॅशनल लेवलाचेर मेळोवपाक जाय आनी ते सगळे जाण मेळयतले. सो ऑन द सेम लायन म्हाका दिसता फीट इंडिया मुवमेंट हाका स्टेटींत खूब मोठ्या प्रमाणांत बूस्ट दिली वयतली. त्याच बरोबर एक सांगता म्हणजे स्टेट चॅस असोसिएशन अंडर द लिडरशीप ऑफ महेश खूब बरें काम करता. खूब फावटी पळयता म्हणजे ते खूब भुरग्यांक प्रमोशन करता. वेगवेगळे तेंचे एक 2-4 फावटी टुर्नामेंटाक वचपाचोय योग म्हाका वेगवेगळे कडेन आयला. तांचो डिमांड आसा की प्रत्येक तालुका लेवलाचेर तांकां चॅस असोसिएशनाक प्रमोट करपाक जाय. म्हाका खबर आसा देर इज अ शॉर्टेज ऑफ कोचीस, ताका लागून खूब कडेन आमकां प्रमोट करपाक मेळना. बट वील सॉर्ट आउट. आमकां बरे चॅस कोचीसूय घेवपाक जाय कारण ही बुद्धीची गेम आसा आनी बुद्धीजिवी म्हणण्यापेक्षा भुरग्यांक हातूंत एक्सपर्ट करपा खातीर म्हाका दिसता आमकां वेगवेगळे कडेन कोचीस अपॉयंट करपाचें काम बेगीन करुया, जेणे करून तालुका लेवलाचेर जशें आमी वेगवेगळे कोचीस अपॉयंट करून म्हणजे क्रिकेट कोचीस, फुटबॉल कोचीस, व्हॉलीबॉल कोचीस करता त्या पद्दतीत इवन दो अलॉंग वीथ जॉयंटली म्हणजे एकदां ते फक्त गव्हर्मेंट करीत जाल्यार जायना. अलॉंग वीथ द एसोसिएशन वी कॅन वर्क टुगेदर. सो बाय भक्ती सारकी अजूनय बी म्हणजे वेगवेगळे अजूनय बी खुबशी अनुराग महामल आसतलो आनी त्याच बरोबर वेगवेगळे जे बुद्धीबळांत भुरगे फुडें आयल्या तांकां आनीकूय स्कोप दिवपा खातीर गोंय सरकार आनी एसोसिएशन हांच्यांनी जॉयंटली काम करचें एक हांव तांकां सुयेश चिंतिता. आनी बाय भक्तीन सांगलें की लास्ट इयर हांवें ताका राखी बांदपाक आपयलें. हे फावटी तेजो टर्न आशिल्लो राखी बांदपाक येवपाचें, तें येयलें ना. एनी हाव फ्रॉम नेक्स्ट इयर आय एम वेटिंग फॉर यू. सो खेळामळार आशिल्ल्या भुरग्यांक सगळ्यांक बुस्ट करपा खातीर गोंय सरकार सदोदीत तुमच्या बरोबर आसतलें हांव इतकेंच सांगता. आनी परत एकदां बाय भक्तीचें हांव खूब खूब अभिनंदन करता. तूं आमच्या खातीर खरोखरूच गोंयच्या खातीर तूं सगळ्या भुरग्यां खातीर तूं मॉडेल आसतलें. थँक्यू. Thank you, sir. We definitely need this kind of encouragement, and thank you for your constant support and encouragement. Last but not the least, may I request Sri Nyaneshwar Naik, Chairman Goa Chess Ad Hoc Committee, to kindly propose a vote of thanks. Good evening, everybody. Respected dignitaries on the dais. सर, पहिल्या प्रथम म्हणजे आमचे ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर डॉक्टर प्रमोद सावंत यांचे हांव खूब अभिनंदन करता आनी थँक्यू म्हणटा कारण तेणी आमकां हांगासर भक्ती कुलकर्णीक एसएजीन ऑफर दिल्या त्या बद्दल खरेंच तेंचे मना काळजांतल्यान अभिनंदन. चॅस फॅटर्निटी कडल्यान मना काळजांतल्यान अभिनंदन. On behalf of Goa Chess Ad Hoc Committee, I take the opportunity to thank wholeheartedly to our Honorable Chief Minister, Dr. Pramod Sawantji, for sparing his valuable time to grace this function. Also thank to our Dynamic and Sports Minister, Sri Goemkarponn sir, for his valuable support. Further also, I am happy to thank Sri Ajay Gowde sir, Director of Sports and Youth Affairs, for the proper guidance to this function. I also thank all the parents,
print media, sports lover, electronic media, social media for covering this function. Also thanks to the sports well-wishers and sports lovers, those attended this function today and made it grand success. I also thank IMB and all the chess associations, especially Mahesh and his team and Ashish and his team for organizing such a beautiful function. Also extended my valuable thanks to the comparer and my other colleagues of ad hoc committee. I also thank Mr. Raghunandan Gokhale, a Dronacharya awardee, who has come all over from Mumbai to greet Bhakti. I also thank Mr. Anurag Mamal, our own GM, who has attended this function for the day. Once again, thank you all, one and all. Dev Bare Karo. Jai Hind, Jai Goa.